विजाप्रनेवकार, हातवाडा जंक्शनावयली जी शिवाजींची मूर्ती काढल्या ती शिवजयंतीच्या पयली परत स्थापन करची म्हण वाळपय शिवप्रेमींनी वाळपय पालिके आठ शेनवारा निदर्शना काढली. आरडीएक्स गोवा खातीर वाळपयच्या निलेश परवार. छत्रपती महाराजांक गोंयांत येयल्यार साडे तिनशीं वर्सां जाल्लीं आसा म्हणून वचत तीं फंक्शनां चालू आसा आनी हांगासर वाळपय एक दडप शायशी चल्ल्या. आयज तुमी विचारलें की असंख्य अशें दिसोंक ना म्हणून शिवप्रेमी शिवप्रेमीक सगळे येवपाक तयार जाल्ले. मदीं पुलीस फोर्स आसल्या कारणान थोडे भयान रिटर्न गेले, थोडे म्हणपाक लागले रॅली ना म्हणून, पूण आमचो तुमकां पूर्ण पाठिंबो आसा म्हणून तुमचें जें आंदोलन आसा तें सद्दांवय आमी आसतलें म्हणून आमी प्रशासनाक मागता की आमी येदें व्हडलें गोंयांत फंक्शनां वचत तें आसलीं, फाल्यां शिवजयंती आसा आनी हांगासर वाळपयन अशें घडलां की शिवजयंती आसा की ना, शिवाजी महाराज आसा की ना हेंच कळना म्हणून लोक सामके संतप्त जाल्ले आसा. म्हणून आमी सांगता की शिवजयंती पयलीं ती मुर्ती जशी काडल्या तशी बरे भाशेन तुमी बसोवची म्हणून आमी आव्हान सर तशें करूंक नासलें भायल्या लोकांक कितें हांगा या म्हणून, कितें आमकां हांगासर शांततेन सगळें करपाचें आसलें म्हणून. म्हणून आमी प्रशासनाचो निशेध करता. पुतळो काढलेलो आसा ते तेंच्यानी सीओ कडेन आमी मेळ्ळे तेन्ना तिणी सांगलो तो इल्लिगल आसलो म्हणून. हांव तेंकां एक विचारपाक सोदतां, तो जर इल्लिगली आसलो जाल्यार त्या टायमाचेर SDM आसले हांगासर कलेक्टर आसले तेंच्या फुड्यान हो तेंचो पुतळो लायिल्लो आसलो. आनी दुसरी गोश्ट आसली की एक वर्स जालें तेका पुलीस प्रोटेक्शन दिल्लो आसा त्या निमतान तो इल्लिगल कसो जालो. तिसरो हें आसलो की जेन्ना आमी लास्ट म्हणटाले की थंयसर चारो वाडलेलो तेन्ना तो चारो वाडलेलो तो मुन्सिपाल्टीनच काडलो थंयसरलो, तो शिवाजीची जी हें आसली मुर्ती आसली तेका मानूनच म्हणून तो काडलेलो शिवाजी हेचो चारो काडलेलो तो. म्हणून हांव म्हणटा की तो इल्लिगल कसो जालो. जेन्ना तुमी पयल्यान आनी एक आसले जेन्ना आमचो फाटल्या वर्सा शिगमो असो सुरू जाल्लो त्या शिवाजीच्या मुर्तीकूच आमी तेंच्यांनी फुलां अर्पण करून तो शिवाजीचो आमचो शिगमो असो सुरू केल्लो. म्हणजे अशें जालें कितें की आमी काल सांगलेलें की आमकां आतां आमचो शिगम्याचो टायम आसा आनी हांगासर शिवजयंती बी सगळे कडेन साजरी करपाची आसा, ताका लागून आयचो शिगम्याचो कारणा खातीर बाकीचे लोक आमचे लोकसंख्येचे अदी कमी कशी दिसता. तशेंच आमी काल जशें आमी म्हटलें तशें आमी आज रॅली काडटले म्हणून आमी कलेक्टरा कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन ऍप्लिकेशनूय केल्लें आनी तेंच्यांनी आमकां परमिशनूय दिल्ली आनी आतां तेंच्यांनी परतून ती रिवोक केली. हें आमकां दिसलें की आमचेर हो अत्याचार जाल्लो आसा कहो दिसता आनी तेंकां आमी सांगलेलें की आमी पीसफुली हें सगळें आमी करतले म्हणून, तरी आसतना सुद्दां तेंच्यांनी हो आमचेर रिवोक केलो हो आमकां सरासर अन्याय आसा. आमचेर आमी हांगासर बसलेले आसात, आमी खंयच्याच खंयसर पडला डॅमेज करपाचें बसलें कितेंच ना आनी आमी सगळे आसात ती शिवभक्त आसात आनी शिवभक्त आसल्या कारणान आमकां खबर आसा की महाराजांचे जे आदेश आसात आमी तेच पालन करता आनी आमी कोणाक दुखोवपाचें आमी केन्नाच प्रयत्न करूंक ना. आनी हे तेंच्यांनी जो डिसिजन घेतला ताका आमी ताचो निशेध करता आनी जसो आमचो महाराजांचो पुतळो इल्लिगली तेंच्यांनी जो काडलेलो आसा सकाळच्या 5:30 उठून तेंच्यांनी जो काडलेलो आसा आनी तेंच्या तेजें कितेंच रिजन ना आमकां सांगपाचो सुद्दां प्रयत्न करूंक ना. तेंचो निशेधा खातीर आमी हांगासर बसलेले आसा आनी आमचे सगळे लोक सगळे दुखावलेले आसात. आयज आमी तेंचे आयज आमी थंडपणान घेतिल्ले आसा पूण लोकांची भावना हेज्या फुडें कितें जायत ताजें आमकां कांयच खबर ना.